भुरग्यांनो, आयज आमी चल गो बेबी ही कविता शिकया. भुरग्यांनो, तुमगेर तुमचो मामा येता. मामा म्हटल्यार आवयचो भाव. आमी हें शिकल्या न्ही? सांगात पळया, तुमगेर मामा येता? आनी मामा येतकच आमकां खूब खोशी जाता न्हय? मामा येता आसतना खावू हाडटा, बरोबर? आतां ह्या कवितेंतूय बेबी नांवाची एक चली आसा, तुमचे भशेनूच, आनी ताचो मामा आयला. पळोवया ताका कितली खोशी जाल्या. चलात तर पयलीं म्हज्या वांगडा कविता वाचात. वाचता वाचता आमी अर्थ पळोवया आनी मागीर कविता बी गावया. चलात तर. चल गो बेबी मामाचे मांडयेर, बस गो बेबी चल. बेबीची आवय बेबीक सांगता, बाय बेबी, तुजो मामा आयला, चल तूं मामाचे मांडयेर बस, मामा वांगडा उलय, खेळ, चल. हें बेबी आनी हो बेबीचो मामा. फुडें पळोवया. मामान तुका हाडल्या बावली, बावली न्हेसल्या तांबडी साडी, निळे निळे दोळे, रुप्याचे वाळे, बावले हांडीर धर. आतां मामान ताका एक बावली हाडल्या. आतां बावली कशी आसा पळोवया. अशी आसा. त्या बावलेक तांबडी साडी न्हेसल्या आनी तिचे दोळे निळे आसात. पळयात, चित्रान तुमकां निळे दोळे दिसतात न्ही, तशेंच आसात त्या बावलेचे दोळे. आनी तिणें पांयान वाळे घाल्यात. ह्या भुरग्याच्या पांयान वाळे आसात, पळयात. अशेच वाळे त्या बावलेच्या पांयान लेगीत आसात. आवय म्हणटा, बाय बेबी, तूं ती बावली घे आनी तिका तुजे हांडीर धर आनी तूं खेळ. फुडें पळोवया. मामान हाडला एक बावलो, सलाम मारून रावला उबो, चामड्याचे बूट, लुगटाचो सूट, बोटाक धरून व्हर. पळोवया बावलो कसो आहा तो. मामान एक बावलो हाडला, हो पळयात. हो बावलो ताणें लुगटाचो सूट घातला, म्हटल्यार कपड्याचो सूट, आनी ताच्या पांयांत चामड्याचे बूट आसात आनी तो सलाम मारून उबो रावला. आवय म्हणटा, तूं ह्या बावल्याक बोटाक धरून व्हर, म्हळ्यार चलय ताका, खेळ ताच्या वांगडा. आतां फुडें वाचया. मामान हाडल्या धाकली गाडी, गोड गोड एक खाज्या पुडी, पुडी सोड सुरू सुरू, खागो बेबी कुरू कुरू, गाडी चलय गो चल. आतां मामान बेबीक एक धाकली गाडी बी हाडल्या, खेळण्यांतली गाडी पळयात, आनी ताजे वांगडा खाज्या पुडी बी हाडल्या. तुमी खाल्ल्या न्ही खाजें? कशें लागता? गोड. हां बरोबर. ही पळयात खाज्या पुडी. आनी आवय सांगता, ती खाज्या पुडी सोड, सोड म्हणटा, कळ्ळें न्ही? आनी ती खावन जातकच तूं गाडी चलय. ही पळय हो भुरगो चलयता न्ही, तशी ती गाडी चलय आनी तूं खेळ. आवडली तुमकां कविता? आतां ही कविता हांवें बरोवन काडल्या, तुमी ती वाचात आनी हांव आतां गावन दाखयतां तशी ती गावपाक बी शिकात. चल गो बेबी मामाचे मांडयेर, बस गो बेबी चल, मामान तुका हाडल्या बावली, बावली न्हेसल्या तांबडी साडी, निळे निळे दोळे रुप्याचे वाळे, बावलेक हांडीर धर. मामान हाडला एक बावलो, सलाम मारून रावला उबो, चामड्याचे बूट लुगटाचो सूट, बोटाक धरून व्हर. मामान हाडल्या धाकली गाडी, गोड गोड एक खाज्या पुडी, पुडी सोड सुरू सुरू, खा गो बेबी कुरू कुरू, गाडी चलय गो चल, गाडी चलय गो चल. बरें तर भुरग्यांनो, कविता गावपाक शिकात आनी मागीर बरोवन बी काडात आनी सगळ्यांक म्हणून दाखयात आं. देव बरें करूं.